नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान नेमकें कितें चल्लां, त्याच बरोबर देशभरान नेमकें कितें चल्लां हो प्रश्न आज प्रत्येक भारतीय आनी प्रत्येक गोंयकाराक पडलेलो आसा. आनी तो कित्याक लागून पडलेलो आसा? नेमकें ह्या देशांत चल्लां तें कितें, आयज गोंयांत चल्लां तें कितें. राजकारणी आसा पळय तांची भाशा कशा प्रकारची जाल्या, त्याच बरोबर ह्या देशाचो यूथ आसा पळय त्याच्या बाबतींतलो हांचो विचार आसा पळय तो खंयच्या लेवल पर्यंत गेल्लो आसा. आमी सदांच म्हणटा की देशाचो यूथ हो ह्या देशाचें भवितव्य म्हण. पण आज दिल्लीन नेमकें चल्लां तें कितें चल्लां? आयज दिल्लीन जंतर मंतराचेर देशांतल्या युथांचें आंदोलन सुरू आसा. त्याच बरोबर तेचे पडसाद म्हणून गोंयानूय यूथ, सोशल एक्टिविस्ट, त्याच बरोबर अन्य वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टी हांची आंदोलनां सुरू आसा. ही आंदोलनां नेमकी कित्याक लागून सुरू आसा? जंतर मंतरचेर यूथ आज कित्याक लागून एकठी जाले? त्याच बरोबर ते आज खंयची मागणी करपाक लागले? विशय सुरू जालो पळय तो नीट पेपर फुटला पळय ताचेर विशय सुरू जालो. नीट UGचो पेपर फुटलो, तो पेपर लीक जालो आनी हो पेपर 20 लाखांक 30 लाखांक विकलो गेलो. हें जेन्ना जालें तेन्ना देशभरान एकूच बोवाळ पडलो. विद्यार्थ्यां मदीं अस्वस्थता निर्माण जाली. 20-25 विद्यार्थ्यांनी आत्महत्या केल्यो आनी ताचे पडसाद म्हणून आयज देशभरान आंदोलनां चालू आसा. आमी कितें म्हणटा? शिक्षण हें युथाचें भवितव्य. युवक आसा तो शिक्षीत जावंक जाय आनी तो जर यूथ शिक्षीत जालो जाल्यार तो आपलो करियर घडयतलो, आपलो फ्युचर घडयतलो. इतकेंच न्ही, आपल्या देशाचो फ्युचर तो घडयतलो. कारण युथाक आमी देशाचो एक भविश्यांतलो म्हत्वाचो विचार किंवा यूथ हो देशाचें भवितव्य म्हणून आमी मानतात. हे आमचे स्ट्रॉंग पिलार्स जे फुडें वचोन बरें कितें तरी तांच्यांनी करूंक जाय आनी तें जर करतलें जाल्यार शिक्षण हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. पण हांगासर नेमकें कितें जाता? नीटचो पेपर लीक जाता आनी हो पेपर 20 लाखांक 30 लाखांक विकलो वयता. विद्यार्थी नीटची तयारी करपाक लागून रात दीस एक करता. ताच्या बरोबर ताचे पेरंट्स आसा ते काळजी करतात. इतकेंच न्ही जाल्यार सगळ्या प्रकारची काळजी घेतली वयता की आमी हे फावटीक नीट क्लियर करूंक जाय. आनी हांगासर कितें जाता? नीट एग्जाम रद्द जाता आनी ताच्या नंतर ती परत घेतली वयता. पण जे मोरल आसा पळय, स्टुडंटांचें मोरल आसा पळय तें देंवता. आनी हें जेन्ना जातलें पळय तेन्ना त्या विद्यार्थ्यांच्या भवितव्या संदर्भात प्रश्नचिन्ह निर्माण जातलें. आज देशभरान आंदोलनां चालू आसा, गोंयान आंदोलनां चालू आसा. ताच्या पयलीं एक गजाल जाली. चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया जाणें ह्या देशांतल्या युथांक कॉक्रोच संबोधले आनी लोकांनी आनी ह्या युथांनी तें गृहीत धरलें की आमकां चीफ जस्टीस ऑफ इंडियान कॉक्रोच म्हटलें. आनी ह्या विशया वरसून देशभरान येदो बोवाळ जालो. यूथ जें आसा पळय तें उठलें आनी तांच्यांनी आंदोलनां सुरू केलीं. ताच्या नंतर चूक मागून हो विशय फुडें गेलो. पण ताच्या नंतर परत एकदा एक गोंयान विशय जालो आनी तो विशय खंयचो? गोंयचे माजी खासदार ॲडव्होकेट बाब नरेंद्र सावयकर हांच्यांनी युथांक टर्मायट म्हटलें अशा प्रकारचो आरोप तेंचेर जाता. तांच्यांनी सांगलेलें आसा की आपूण हें खंयच्या युथांक म्हणूंक ना म्हणून. पण एक जी आज विचारसरणी तयार जाल्या आनी लोकांनी एक मानलां की हें जें टर्मायट म्हटलां पळय तें युथांक म्हटलां. त्याच्या नंतर मुख्यमंत्र्यांनी ताजेर क्लॅरिफाय केलें की नरेंद्र सावयकर हांच्यांनी अशें कांय म्हणूंक नासलें. पण हो विशय कित्याक आयलो? पयलीं न्याय वेवस्थेंतले म्हत्वाचे घटक आसा पळय ते कोणाक तरी कॉक्रोच म्हणटात, युथांक कॉक्रोच म्हणटा. आनी ताच्या नंतर तेज्या आंदोलनाची हें आसा ती चलत वयता. त्याच्या नंतर देशभरान तो एक विचार फुडें वयता आनी युथांक खंय तरी कमी लेखलें वयता, तेंचें अवमुल्यन केलें वयता. अशा प्रकारचो विचार फुडें वयता. आनी अशा टायमार जेन्ना टर्मायट म्हणजे वाळवी हो विचार जेन्ना फुडें येता पळय तेन्ना तो विचार ताका धरून फुडें वयता. नरेंद्र सावयकर हे एक्स MP, एक शिक्षीत मनीस, एका मोठ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर. तांच्यांनी जेन्ना अशा प्रकारची उतरां येतली पळय ताका तो एंगल लायलो वयतलो. भलेही मागीर मुख्यमंत्र्यान सांगुनी की ताका पॉलिटिकल एंगल लायले वयता म्हणून. जेन्ना पॉलिटिक्सांतले लोक एखादें विधान करता त्या टायमार ताका पॉलिटिकल एंगल लागप हें सहज आसा. ताका नवें कोणी क्लॅरिफाय करपाची गरज ना तो पॉलिटिकल एंगल न्हू म्हणून. पण एक गजाल आसा हांगासर, आयज गोंयान परत एकदा उठाव जावपाक लागला. कित्याक लागून? तर तुमी आमकां वाळवी संबोधू शकना. जर एके वटेन युथाक तुमी देशाचें भवितव्य म्हणटा, युथाक तुमी तुमचो वोटर मानतात,
युवताक घेवन तुम्ही आंदोलनां करतात, युवताक घेवन तुम्ही पार्टी फुडें व्हरतात आनी युवताच्या आदाराचेर जर पार्टी सत्तेर हाडटा जाल्यार युवताक तुम्ही वाळवी म्हणू शकना, हे लोकांचें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर ज्या युवताच्या बळाचेर देश फुडें वयता पळय त्या युवतांक तुम्ही कॉक्रोच म्हणू शकना. आमी जंतर मंतराचेर पळयलें कशा प्रकारचो लाठीचार्ज जालो. ह्या युवतांचें म्हणणें कितें आसलें? तांचें म्हणणें एकूच आसलें की धर्मेंद्र प्रधान केंद्रीय शिक्षण मंत्री तांकां मंत्री पदा वरसून काडून उडयात. त्याच बरोबर जे लोक जबाबदार आसा पळय तांचेर कारवाई जावंक जाय, हें तांचें म्हणणें आसलें. ही मागणी जर तांच्यांनी केली जाल्यार हातूंत चुकलें तें कितें चुकलें? जे यूथ निटाची रात दीस तयारी करता त्या युवताक अशें मदींच खंय तरी एक हें तयार जाता की परीक्षा रद्द जाता आनी ताच्या नंतर युवतांक खंय तरी टेन्शनान वयचें पडटा. आनी ते यूथ आज मागणी करता कितें म्हणून की केंद्रीय शिक्षण मंत्री आसा पळय ताका काडचो म्हणून. केंद्र सरकाराक हातूंत कांय चुकीचें दिसना काय कितें? आनी जर दिसना जाल्यार तें कित्याक लागून दिसना हाची ठोस कारणां तांच्यांनी मांडची पडटली. कित्याक दिसना चुकीचें? केंद्र सरकाराक दिसता नीटचे पेपर लीक जावप हें योग्य आसा अशें दिसता जाल्यार तांच्यांनी तें सांगूंक जाय ह्या देशान ही सिस्टम आसा पेपर लीक जातले म्हणून. फाटल्या 10 वर्साच्या कालावधीन सादारणपणे 150 पेपर लीक जाल्ले आसा आनी हे पेपर अत्यंत म्हत्वाच्या परीक्षांचे पेपर लीक जाल्ले आसा. पण खंयसरूच ताचेर कारवाई जावंक ना. ही कारवाई कित्याक जाली ना? सरकार हें मान्य करता काय कितें? शिक्षणाचें अवमूल्यन आमकां मान्य आसा, अशिक्षीत घटक आमकां मान्य आसा, हें सरकाराचें म्हणणें आसा काय कितें? अशें कितें आसा? इतकें सगळें घडल्याच्या नंतरूय केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांची पाठराखण केली वयता. आनी ती कित्याक लागून केली वयता? तर खंय तरी एक सिस्टम आसा पळय ती इगोइस्टीक जाल्या काय कितें? सरकाराचो इगो वयर सरता काय कितें? हालींच्या काळान आमी पळयले ज्यो गोश्टी ह्या देशान घडटा पळय त्यो जर पळयल्यो न्ही जाल्यार एक विचार फुडें येता की हो देश खंयच्या दिशेन वयता काय म्हणून. एक डेव्हलप देश म्हणटा आमी, एक विजन आसलेलो देश म्हणटा आमी, एक प्रगत देश म्हणटा आमी, 5 ट्रिलियन इकॉनॉमीचेर आमी उलयतात. हें जेन्ना आमी सगळें उलयता पळय तेन्ना ह्या देशांतल्या जनतेक ह्या सरकारा बाबत एक अपेक्षा आसता. पण दुसरे वटेनच्यान देशाची इकॉनॉमी काबार जाता, इंडस्ट्रियल सेक्टर काबार जाता, वयता ते प्रायवेटायज करप सुरू आसा. धनाढ्य लोक आसा पळय तांच्या घशान सगळें घातलें वयता. देशभरान बोवाळ चल्ला अदानी अंबानीक लागून सरकार कितेंय करपाक तयार आसा. आनी ज्या पद्दतीन प्रायवेटायजेशन चल्लेलें आसा तें जर पळयलें न्ही जाल्यार लोकांचें खंय चुकता अशें खंयसरूच म्हणपाक संदी ना. ताच्या फुडें वचून सत्तेर आसलेले लोक जी भाशा उलयतात, ज्या गोश्टीचें समर्थन करता तें जर पळयलें न्ही जाल्यार निश्चितपणान ह्या लोकांक नेमकें जालां तें कितें जालां, हेंची विचारसरणी आसा, हांची मानसिकता आसा पळय ती खंयच्या लेवल पर्यंत वचोंक लागल्या हो प्रश्न आज लोकांक पडलेलो आसा. आनी हेचें फलीत म्हणून आज देशभरान आंदोलनां सुरू जाल्लीं आसा. यूथ आसा तो आंदोलनां करता, कामगार वर्ग आंदोलनां करता, शेतकरी वर्ग आसा तो आंदोलनां करता. देशांतलो प्रत्येक घटक आज आंदोलनाची भाशा उलोवंक लागला. ती कित्याक लागून उलोवंक लागला? तर तांकां दिसता आनी तो आरोप करतात की देश आयज सुरक्षीत हातान ना आनी जे लोक आज सत्तेर आसा पळय ते देश काबार करपाक फुडें सरलेले आसा असो एक आरोप जावंक लागला. आनी पूर्ण आमी जेन्ना आढावो घेता, देशान जें कितें चल्लां तें पळयता तेन्ना हें जें चल्लां पळय लोकांची जी मागणी आसा पळय ती रास्त आसा हेंच म्हणचें पडटा. देशान वयर तें चल्लेलें आसा, राज्यांनी वेगळ्या पद्दतींनी चल्लेलें आसा. ह्या देशान इलेक्शनां सारकीं जावंक शकना. ह्या देशान ज्युडिशरीचेर दबाव येता. ह्या देशान इलेक्शन कमिशन आसा तें बायस वागोवंक लागता. आनी हें जेन्ना सगळें जाता पळय तेन्ना एकूच विचार फुडें येता की देश आज सुरक्षीत हातान ना. आनी हे आरोप जे आज लोक करता पळय न्ही ते रास्त आसा आनी योग्य आसा. आज जेन्ना जंतर मंतरचेर येदें व्हडलें आंदोलन चालू आसा, हाज्या पयलीं वर्सभर शेतकऱ्यांनी आंदोलनां केलीं. ताच्या फुडें वचून रेसलर जे आसले, महिला रेसलर, तांची आंदोलनां सुरू आसलीं. आनी ह्या आंदोलनाचें फलीत कितें जालें तर अश्रुधूर, लाठीचार्ज, तांचेर केसी फायल करप, गुन्हे दाखल करप हें फलीत ताचें. आमी सदांच म्हणटा सत्तेर आसलेलीं सरकारां आसा पळय ती देशांतल्या लोकांक रिप्रेझेंट करतात. सत्तेर आसलेलीं सरकार आसा पळय ती लोकांक बांदील आसता. सत्तेर आसलेलीं सरकारां आसा पळय ती लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक लागून आसता. आज पर्यंत बारकायेन पळयात इतकी आंदोलनां जालीं, खंयचे प्रश्न सोडयले गेले. कांय प्रश्नांचेर कांय मुद्द्यांचेर माघार घेवपाची पाळी आनी नामुश्की सरकाराचेर आयली.
पण आज आमी पळयता एकाय गोश्टीचेर तोडगो येना, दिशाहीन वक्तव्यां केलीं वयता आनी जेन्ना हें सगळें आमी पळयता पळय न्ही, तितून वास्तव कितकें आसा हें पळोवचें पडटा. आज कितकें वास्तव दिसता तुमकां? ह्या देशांतले जनतेक आज वास्तव कितकें दिसता? आनी तें जर वास्तव दिसलेलें न्ही जाल्यार लोक ह्या सरकाराचेर बेछूट आरोप करचे नासले. 2014 ज्या पद्दतीन लोकांनी सरकार हाडलेलें आनी ज्या पद्दतीन अपेक्षा दवरलेल्यो, ज्या पद्दतीन लोक एक वेगळे विचार करून वयताले, तितूंतलें कितें तरी जालें काय कितें 2014 ते आज पर्यंत बारकायेन जर काडून पळयलें, लोक आजूय सांगतात, लोक आजूय आरोप करतात की आमकां फसयले गेले. 2014 सरकार येता आसतना जी आश्वासनां दिल्लीं तितूंतलें एकूय आश्वासन पूर्ण जालें ना. सगळीं आश्वासनां फोल ठरलीं. ती भलेही मागीर प्रत्येकाच्या खात्यार 15 लाख येतले म्हणून आसूं, स्विस बँकेतले पयशे हाडटले म्हणून आसूं, वर्साक 2 कोटी रोजगार दितले म्हणून आसूं, शेतकऱ्यांची आय आसा ती दुप्पट जातली म्हणून आसूं, 5 ट्रिलियन इकॉनॉमीचें विजन आसूं, किंवा अश्यो अनेक गोष्टी, 100 स्मार्ट सिटीचे काडून पळयात तुमी, गंगा की सफाई काडून पळयात तुमी. हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना एकूच दिसता की लोकांक फसोवपाचें काम खंय तरी चालू आसा. हें आमी म्हणना, लोक स्वतावून सांगता की आमी फसले गेले म्हणून, आमकां फसयले गेले म्हणून. आज इंटलेक्च्युअल लोक आसात, बुद्धिजिवी लोक आसात, ते आज चिंता व्यक्त करपाक लागल्या. प्रत्येक मनीस आज आंदोलनांक सपोर्ट करपाक लागला. आनी आज आमी सांगपाक सोदता, तुमी इतके गृहीत लोकांक धरूं नाकात. आयज ही निकती सुरवात आसा आनी ही सुरवात जर अशाच पद्दतीन फुडें गेली न्ही जाल्यार राजकारण्यांचें भवितव्य आसा पळय तें प्रचंड धोक्यान येतलें. आनी जो यूथ जेका तुमी चिंतोवंक लागल्यात, जेचेर तुमी लाठीचार्ज करतात, ज्या लाठींक खिळे ठोकलेले आसा आनी हें सगळें मिडियाच्या माध्यमांतसून उघड जाल्लें आसा, अशा प्रकारची लाठी घेवन तुमी ह्या विद्यार्थ्यांक, ह्या भुरग्यांक मारतात. ते भुरगे कोणाचे? तुमी राजकारणी, तुमकां भुरगे आसात, जे आज केंद्रीय मंत्री आसा किंवा खासदार आसात, आमदार आसात, ह्या सगळ्यांक भुरगीं आसात. तुमच्या भुरग्यांचेर अशा प्रकारचो लाठीचार्ज जाल्लो, अशा प्रकारचो अत्याचार जाल्लो जाल्यार तुमी सहन करपाचें काय कितें? आतां एक गजाल वेगळी आसा, तुमचे चडशे भुरगे आसा पळय ते भायर शिकतात, तेंचें शिक्षण विदेशांत चल्लां. कारण कित्याक? तर तुमकां खबर आसा आमी हांगासर पेपर लीक करतले, ह्या देशांतल्या भुरग्यांचें भवितव्य पिड्यार करतले, तें भवितव्य आमच्या भुरग्यांच्या वाट्याक येवंक जायना म्हणून आमी आमच्या भुरग्यांक भायर धाडटले. कदाचित हो विचार तुमचो आसूं शकता, पण आजूय आमी सांगूंक सोदता, तुमी ह्या देशांतल्या जनतेक गृहीत धरूं नाकात. ह्या देशांतल्या युवताक तुमी गृहीत धरूं नाकात. ज्या युवतांनी, ज्या जनतेन तुमकां सत्तेर बसयल्या पळय तांकां टायम लागचो ना दुसरो विचार करपाक किंवा सत्ते वरसून सकयल देंवोवपाक. आज गोंयचो एक विशय आसा, तो खंयचो? वाळवीचो विशय, टर्मायटाचो विशय. जेन्ना नरेंद्र सावयकाराक हाचेर विचारलें तेन्ना तेणी सांगलें की आपूण अशें कांय युवतांक म्हणूंकूच ना, पूण दुसरे वटेनसून हें म्हणूंक ना तांणी खंयसरूच की जर कदाचित तांकां तशें दिसलां जाल्यार आपूण ती चूक मान्य करपाक तयार आसा. तर आमी गेले अनेक वर्सां पळयता, आमी करता तें बरोबर आसा, आमी करता तें सारकें आसा, आमी आमकां जाय त्या पद्दतीन वयतले. जे लोक उलयतले पळय तांकां आमी देशद्रोही म्हणटले, जे लोक आंदोलनां करतले तांचेर आमी लाठीचार्ज करतले, तांचेर FIR दाखल करतले, तांचेर केसी घालतले. ही मानसिकता जी आसा पळय ती प्रचंड धोकादायक आसा. म्हणून आमी सांगता, गोंयचे लोक आज उठ्ठात, देशभरांतले लोक आज उठ्ठात. एक धोक्याची घंटा ह्या देशाच्या समोर आसा. एक भंय दिसता. आज एग्रेसीव जाल्यात लोक, यूथ एग्रेसीव जाल्यात. दुसरे वटेनसून सत्ता एग्रेसीव जाली. हाज्या पयलीं आमी पळयल्या अनेक राज्यांनी कशा प्रकारच्यो दंगली जाल्या त्यो आमी पळयल्या. हो एक भंय खूब व्हडलो आसा. प्रत्येक गोष्ट आसा पळय ती सामोपचारान, विचारान आनी अकलेन सोडोवची पडटा. आनी एक पावल देशाच्या दृश्टीन, देशाच्या भवितव्याच्या दृश्टीन जर फाटी घेतले जाल्यार कोणाचें कांय बिगडना. पण हांगासर एक गजाल आसा, इगो जो आसा पळय तो अज्ञानाक लागून चड वयर येता. अज्ञान जर चड आसात मनशा कडेन जाल्यार इगो वयर सरोंक लागता. आयज हेंच चल्लां काय कितें हो प्रश्न आज लोक विचारूंक लागल्यात. हेंचो इगो वयर सरता पळय तो कित्याक लागून सरता? अडाणीपणाक लागून सरता काय कितें? हे प्रश्न आज लोक विचारपाक लागल्या. आमी परत एकदां सांगता, जें देशभरान चल्लां पळय तें खंय तरी थारोवंक जाय. ह्या युथांची मागणी एकूच आसा की
आमच्या शिक्षणाकडे तुम्ही खेळो नाकात आणि शिक्षणाकडे खेळपाचो अधिकार जो आसा पळय तो खंयच्याच सरकाराक ना. ते भले मागीर खंयचेय सरकार आसूं दी. तुम्ही एके वटेनसून सांगता शिक्षीत यूथ हो देशाचें भवितव्य, शिक्षण आसा पळय ते प्रत्येकाक मेळोंक जाय हें जर सांगता तुमी न्हय जाल्यार पेपर लीक करता पळय ताचेर तुमी चवकशी करूंक जाय. इतकेंच न्ही, भवितव्याकडे जे लोक खेळटात पळय ह्या देशाच्या भवितव्याकडे, शिक्षणाच्या भवितव्याकडे किंवा युथाच्या भवितव्याकडे खेळटा पळय न्ही तांकां शिक्षा जावंक जाय. कारण ह्या देशाचें भवितव्य तुमी नश्ट करपाक वयतात, हो देश तुमी नश्ट करपाक वयता. प्रत्येक मनीस आज हें उलोवंक लागला की देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आज धोक्यान आसा म्हणून. आमकां सगळे ताजेर खूब मोठे खोलान वचपाचें ना, पूण जें कितें आयज चल्लां पळय तेजेर खंय तरी तोडगो येवंक जाय. धर्मेंद्र प्रधान आसा पळय हो जबाबदार आसा हे गोश्टीक. कारण कित्याक तर तो केंद्रीय शिक्षण मंत्री आसा. तेणी नैतीक जबाबदारी स्विकारून खरें म्हणजे राजिनामो दिवंक जाय आसलो. आनी जर तो राजिनामो दिना न्ही जाल्यार ताचो राजिनामो घेतलो वचोंक जाय, ताका मंत्रिमंडळांतसून काडून उडोवंक जाय. आनी हो तेजेर रास्त उपाय आसा अशें देशभरांतल्या लोकांक दिसता आनी आमकांय बी दिसता. आमी परत एकदां सांगता की देशांतल्या युथांच्या भवितव्या कडेन तुमी खेळो नाकात. यूथ जर तुमी काबार केलो न्ही जाल्यार देशाचें भवितव्य आसा पळय तें ब्लँक जातलें. देशाक ह्या भवितव्य आसचें ना. युथा कडेन आमी आशेन पळयता. 18 वर्साचो यूथ, 20 वर्साचो, 25 वर्साचो किंवा 12-14 वर्साचो जो यूथ आसा पळय ताज्या कडेन आमी विश्वासान पळयता, एका विचारान पळयता, एका आशेन पळयता आनी तुमी ताका काबार करपाक वयता आनी वयल्यान त्या गोश्टीचें समर्थन करता. खरें म्हणजे राजकारण्यांक तुमकां लज दिसोंक जाय. कित्याक लागून लज दिसोंक जाय? अरे ज्या युथांनी मतां मारून तुमकां निवडून हाडले, ज्या युथांनी तुमचो प्रचार केला, ज्या युथांनी तुमकां खानार घेतल्या त्या युथाच्या भवितव्या कडेन तुमी खेळटात आनी वयल्यान नाका ती भाशा उलोवंक वयतात. तुमचें शिक्षण जर खरोखर कामी येतलें न्ही, जर शिक्षण तुमचें खरोखर योग्य आसा जाल्यार ही भाशा तुमी बंद करूंक जाय आनी तुमी प्रश्न विचारूंक जाय. भलेही तुमचें सरकार आसूं हें कितें चल्लां काय म्हणून हें खंय तरी बंद करात म्हणून. देशाचो विनाश जावंक जायना हाचेर तुमी विचार करूंक जाय. आमी परत एकदां सांगता गोंयानूय जें चल्लां पळय लोकांची मागणी आसा पळय ताचेर सरकारान विचार करूंक जाय. वगीचच खंय तरी खंयच्या तरी गोश्टीचें समर्थन करप, खंयच्या तरी वक्तव्याचेर पांगरून घालप हें योग्य न्ही. देशभरान जें चल्लां पळय तें अन्य राज्यांनी सुरू जालां आनी एक धोक्याची घंटा देशा समोर आनी अन्य राज्या समोर आसा. त्यामुळे सरकारान विचारपूर्वक वागचें पडटलें. तुमी सरकारा खंयच्यान वयल्यान येवंक ना, तुमी संस्थानीक न्ही, तुमी मुख्यमंत्री मंत्री बिंत्री म्हणून वार्षी हक्कान तुमी येवंक ना. तुमकां निवडून दिल्लें आसा लोकांनी आनी तें मत आसा पळय तें वॅलीड मत दिलां तुमकां. त्या लोकांच्या आदाराचेर तुमी सत्तेन आसात, त्या लोकांच्या उपकारान तुमी सत्तेन आसात. कारण कित्याक मतदान जें आसा पळय तें पवित्र दान म्हणून आमी मानलें वयता आनी तें जर पवित्र दान आसा जाल्यार त्या लोकांनी तुमकां दान दिलां आनी तुमी याचक जावन ही मतां घेतल्या आनी तुमी सत्तेर रावल्यात. म्हणून तुमची जबाबदारी आसा पळय ती कितें ती पळयात. लोकांचेर अत्याचार करपाक फुडें वचो नाकात. आमी परत एकदां सांगता जर तुमी युथा बरोबर खेळपाक लागले न्ही जाल्यार तुमच्या भवितव्याचो खेळ आसा पळय तो युथांच्या हातीन आसा हाचो विचार तुमी स्वताक पडोवंक दिवं नाकात. आज जे सत्तेन आसा पळय ते फाल्यां आसतले किंवा ना तें कोणाक खबर ना. हांगासर रावाचे रंक जाल्ले लोकांनी पळयल्ले आसा, रंकाचे राव जाल्ले पळयल्ले आसा. म्हणटकूच चड खेळ मांडपाचो प्रयत्न तुमी करूं नाका. स्वताच्या भवितव्याचो विचार करात, ह्या देशाच्या भवितव्याचो विचार करात आनी योग्य निर्णय घेयात. धन्यवाद.